ट्रॅफिक सेलान भाड्यान बायक आनी कार दिवप्यां खातीर नवे फॉर्म दिल्यात. वाहना भाड्यान दिवप्या कडल्यान पूर्ण म्हायती नोंद करची पडटली. अशें केल्ल्यांनी अपघातांचेर आळा बंद येतलो अशें ट्रॅफिक सेलाक दिसता. जाल्यार खाजगी वाहनां भाड्यांक दिवप्यांकय नेम लागू करात अशी मागणी फुडें आयल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज जो रेंटे बायक आनी रेंटे कारांक जे एक्सिडेंट जातात हे चड जाले कडेन आसा. हेज्या खातीर खंय तरी पुलिसे जाग येयले आनी आज जो एक SP नवीनच रुजू जाले कडेन आसा. ह्या SP'न एक नवी फॉर्म काडले कडेन आसा आनी ह्या फॉर्माचेर जो रेंट बायक घेता या गाडी घेता तेजे ते डिटेल आसपाक जाय आनी ह्या डिटेलाचेर कशें करून फायन मारपाची आनी ती फायन खंय भरपाची हे आसतले. त्या प्रमाणे ही जर ड्रंक एंड ड्रायव्ह जर गाडी केली जाल्यार तेका कोर्टाक कितली फायन आसतली हे आज कोलवाचो जो PSI आसा देवू माणगांवकर हेणे आज सगळी जे एसोसिएशन आसा रेंटे बायक आनी रेंटे काराचे हांकां हाडून आज सगळी सांगले कडेन आसा तांकां फॉर्माय दिले कडेन आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या रेंट बायक आनी काराची एक मागणी आसा की सरकारान प्रायवेट जे कोण धंदो करतात तेणी असले लोक हांकां ट्युरिस्टांक गाडी दिता हेंचेरूय एक्शन जावचे म्हणून तेणी मागले कडेन आसा. नुस्तें आमी धंदो करता आनी आमच्याच आमी सगळे टॅक्स फारीक करतात आमकां पासींग उरता तर आमचेर हे जावचे न्हू. त्याच बरोबर बाकीच्यांचेर जे प्रायवेट गाडी दिता पळय कोणाक ट्युरिस्टांक हेंचेरूय कारवाय जावची म्हणून तेणी मागले कडेन आसा. कोलवाचे ट्रॅफिक सेलाचो PSI देवू माणगांवकरान नव्या SP'न तयार केल्ले फॉर्म आनी एकूण नियोजनाची माहिती दिली. आयकात. आयज आमची SP साहेबा फुड्यान मिटींग आसली. SP साहेबान आयज 8 दिसांनी चार्ज घेतला नवो SP मिस्टर गुप्ता सर. तेणी आयची मिटींग फक्त रेंट बायक ज्या रेंट बायकांक चडसो फेटल एक्सिडंट आनी सिरियस एक्सिडंट जाल्लेले आसा ह्या निमित्तान आमची आयज सगळ्या ऑफिसरांची मिटींग आपयलेली. साहेबान आमकां इन्स्ट्रक्शन अशी दिले आहा की एक्सिडंट अवॉयड करपा खातीर तेणी एक जो प्लॅन केला तो प्लॅन तेणी सर्क्युलेट आमकां केला. तो प्लॅन आमी रेंट बायक ओनराक आनी तेजे कार ओनराक आहा पळय तो आमी सर्क्युलेट केला. आमी आयज तेंची मिटींग घेतल्या. त्या मिटींगेन तेंकां सांगलां कशें रेंट बायकवाल्यांक जे भायले ट्युरिस्ट येतात तेंकां इन्स्ट्रक्शन्स तेंची जबाबदारी हॅल्मेट घालपाची P1 गाडी चलोवप ना आनी फूल डिटेल्स घालपाचे आनी ते फॉर्म ओनरा कडेन एक सबमीट करपाचे आनी ट्युरिस्टान आपूण घेवन भोंवपाचे. ते फक्त उद्देश इतकोच की साहेबाचो की आपआपल्या एरियेन एक्सिडंट जाता तितको कमी करपाचो ह्या उद्देशान आयची मिटींग आनी ती न्यू फॉर्मेलिटी काडल्या फॉर्म्स जे काडल्या ती आमी सर्क्युलेट केल्या ती म्हाका दिसता हेजो इफेक्ट जातलो अशें म्हाका तेंच्या मिटींग घेतल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें की ते बी सपोर्ट करपाक खूब जाण रेडी जाल्या आनी एक्शन घेतल्या पयली फॉर्म बी दिला ते बरी आसा म्हणून सांगतात. आनी हे भाड्यान बायक वा कार दिवपी वेहिकल ओनरांचे म्हणणे. आज आमकां कोलवा ट्रॅफिक सेल बाब देवा आमगेलो कोलवाचो इन्चार्ज PSI तेणें आमकां आपयलें सगळ्यांक कित्याक आतां एक्सिडेंट रेंट कार रेंट बायकार चड जाता ते मागीर आनी चड जावपाक कारण जायत पाडी ते म्हणटा आमी तेंकां सारकें कांय सांगना हें कोणाय तें कोणाय पूण आमी तेंकां गॅस्टाक कार दिसतना पयलीं तेगेलें लायसन्स चॅक करता तेगे सगळे डॉक्युमेंट चॅक करता आमगेलें आनी उपरांत तेका लायसन्स हे गाडी दिताय आनी तेजे जे आमगे बूक आसा रेजिस्टराचो ते बुकाची आमी तेगेले सगळे फॉर्मेलिटी बरयताय एड्रेस तेगे लायसन्स नंबर ए टू झेड. दुसरें तेंकां सांगता आमी सीट बेल्ट कंपलसरी न्हू ते म्हणटा आमी सीट बेल्ट घालताय. तिसऱ्यांक सांगता तेंकां आमी 100 पिवन गाडी चलोवप ना ड्रिंक केन्नाय ते म्हणटा ओके आमी 100 पिना म्हणटाय ते पूण केन्ना पिवन मागीर गाडी मारता आनी मागीर पुलीस कितें करताय आमी गिल्डी करताय आमी तेंकां सांगलें इवन पब्लीक लोक देखो म्हणटा ते तेंकां सारकें सांगलें कित्याक आमी कार दिताय ती रेंटल लिगली हिजे रेंटल बाय गव्हर्मेंट ती वेच प्रायवेट न्हू ती प्रायवेटूय दिताय जाय जाणून ते कांय सांगनाय सांगताय ते आमकां खबर ना. सो आतां एक नेव आमगेलो DSP येला ही ट्रॅफिक सेलाचो तेणें एक रूल काडला SP आनी तेणें आमकां एक अंडरटेकींग येला फॉर द रेंट बायक आनी रेंट कार आनी हे पळय तेणें आमकां सगळें दिले एक रेंटाक कॅपाची आनी एक रेंट बायकाची आनी हे जे तेंगेले 10 पॉयंट्स आहाय 10 पॉयंट्स पुरयलाय तेंकां तेजे सगळे तेंगे नंबर घेचो तेंगे लायसन्स नंबर घेचो तेंगेले एड्रेस मागीर तेंगेले ID सगळे रुल्स बरयलाय पियोन चलोवप ना सीट बेल्ट कंपलसरी एक बरी गजाल सारकी एक्सिडेंट जायना जावपाक पूण हितून कितें जाता गॅस वता आसतना बरें वता आनी कांय आनी एक्सिडेंट जाता आनी गॅस केन्ना पियोन आसता केन्ना तेतून आनी प्रोब्लम जावपाक शकता आनी तेतून. सो हेक लागून तेमी आतां मातशें स्ट्रीक्ट दवरलां आनी स्ट्रीक्ट दवरलें बरें सारकें तें आनी आमी फिशाल हें दिलें तें आमकां बरें दिलां कित्याक गॅस्टूय मागीर मातशें भितोलें दिलें तेजें सो आमी तेमी सांगिलां हे गॅस्टाक
सगळे जण जी आहे तेजी तेंक सायन घे आणि एक पेपर आमकां धरी आणि एक पेपर तेंक दिवपाक कित्याक आमकां एविडंस उरतले कित्याक हाल्या ते बुटाय आमकां कांय दिवंक जाय आनी आमी गिल्टी करताय आनी ते सुनोन वयता सो हे आमगे लायक आमकां आमचे कोलवाचे पी आय ट्रॅफीक चला बाब देवान सगळ्यांक सांगिल्लां कारवा बायक भाड्यान दिवपी सरकारा कडेन नोंद आसात पूण कांय जाण आपल्यो प्रायव्हेट गाडयो रेंटार दितात तेंकां हो कायदो लागू ना काय कितें तेंकां सगळें माफ तेचेरय कारवाय जावची अशी दुसरी बाजूय मांडटा सुकोर फर्नांडीस जायतें दिलां पूण हितू प्रायवेट दिताय तेंकां गोवर्मेंटान मातशें एक्शन घेवचें प्रायवेट बायको दिताय कारूय दिताय तेचे गोवर्मेंट कांय कोना सांगपा म्हणल्यार तितू दिसता पुलिसी वचून वयताय पूण पुलीस तेंकां आतां दाखयना हांव नको कित्याक तें हेंचेरूय मातशें एक्शन घेवचें पूण ह्यो चड चड दिता सारक्यो सारक्यो चड जाले प्रायवेट गाडयो आनी प्रायवेट बायकोय आमकां तितू हे आहा तें आमचो टॅक्स आहा मागीर इन्शुरंस आहा पोलीस आहा सगळें आहा तें कांय ना एक्शन जावचें म्हणून तुमी मागता प्रायवेट दिता तेंचें जावपाकूच जाय कित्याक आमी हितू हें कोण आमकां कांय ना आमकां कितू रूल आसताय पासींग आसा तें कांय ना गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.